जी सेक्शनां तेणी सुटकेस टू सुटकेस बेजीचेर लँड यूज चेंज करपाक यूज करतात ती सेक्शनां एकूय सेक्शनां आमी आसपाक जायना ही तेंची मागणी आसा. त्या मागणीकूय आमी सपोर्ट करतात. रिजनल प्लॅन जावचो आनी जो कारांचो जो प्रोटेस्ट आसा थंय इमिजिएटली तांकां रिलीफ दिवची त्याही ताका आमी सपोर्ट करतात. आमी आनी आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरिये आनी आमी सगळ्यांनी अनावन्स केला की गोंयचो सरकार गोंयच्या लोकांचो सरकार 2026 एंडाक जावं 27 जालें त्या बरोबर पयलें काम आसतलें आमचें की सेक्शन 39A हे काडून उडोवपाचें. जितली सेक्शन आसात जी सेक्शनां गोंयच्या लोकां विरुद्ध आसा गोंयच्या जमनी विरुद्ध आसात ती स्क्रॅप करतले आनी इमिजिएटली कन्सल्टेटिव्ह रिजनल प्लॅन बाय टेकिंग पंचायत्स इंटू कॉन्फिडन्स हो एक बरो जो मॅक्झिमम लोकांक एक्सेप्टेबल आसतलो असो एक रिजनल प्लॅन गोंयांत आमची दिवपाची तयारी आसा. सो त्या हेचेरूय त्या पॉयंटाचेर आमी ताका सपोर्ट करता. सो तेजे जे सबार पॉयंट आसा तो प्रामुख्यान हे पॉयंट्स ताजे आसा ते आनीक पॉलिटिकल मिनिमम वेजीस जावं कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचेर जे लेबर दवरतात कामगार दवरतात तांकां एक्सप्लॉयट करतात. पयर एक म्हाका हांव गोवा मेडिकल कॉलेजीन गेल्लो आनी गोवा मेडिकल कॉलेजीन गेल्ले कडेन हांव म्हज्या आवयक घेवन गेल्लो. भायर सरले जाल्यार ते सगळे गोवा मेडिकल कॉलेजीन टेम्पररी दवरलेले सामके बहुजन समाजाचे गरीब भुरगे ते येयले आमचे फुडार कितें आसता खबर ना आमकां कोविडा टायमार राखडून दवरलेले आनी आमकां सरकार आयज कांयच हें करना. सो अशें गोंयभर कितलेशेच तरणाटे आसा तेंचो फ्युचर डार्क आसा आनीक तांकां मुखार कितें जातलें खबर ना आनी गव्हर्मेंट तांकां आश्वासन दिना. सो तेंचे सगळ्यांचे आनी मिनिमम वेजीस ज्यो आसा त्यो कमीत कमी तुमी ते म्हारगाय कमी करतात म्हारगायेचे रिलीफूय कांय दिनात आनीक कितें जगप कशें हो प्रश्न येता. सो ते मिनिमम वेजीस ज्यो आसा रिवायज करता म्हणल्यार आनी हें करचे त्या डिमांडाकूय आमी सपोर्ट करता. सो आयज आमी काही पक्षाचे ऑफिस बेरर आमी खास करून येयल्यात बाबरामाक सांगपाक की तूं एकटो ना गोंय तुजे बरोबर आसा ह्या लढाईन आमी तुजे बरोबर आसा आनी चडशे जे इश्यूज रेज केल्यात ते चडशे इश्यूज आमी ऑलरेडी पब्लिकली सांगला की आमी ह्या इश्यूच्या अगेन्स्ट आसा सरकारच्या आनी जे रामान सांगला तेजे आमी सपोर्ट करता. गिरीश बाब हे कारापूर सारवानाचे कायदो 4 महिने जाले ते प्रोटेस्ट करीत आनी कितले महिने ते प्रोटेस्ट करतले आनी तुमच्या मॅनिफेस्टोचेर तेंचे कितें येतले ते मातशें सांग. आमच्या मॅनिफेस्टोचेर आमी ऑलरेडी जाहीर केल्ले आसा की जी सेक्शनां गोंयच्या जमनीची यूज चेंज करतात म्हणजे रँडमली पयलीं कितें आसतालें रिजनल प्लॅन तयार जातालो 10 वर्सां आनी 10 वर्सां खातीर जमीन फ्रीज जाताली म्हणजे पळय 10 वर्सांक कळटालें खंयची जमीन यूज करपाक जाता आनी खंयची जमीन यूज करपाक जायना. जेन्नाच्यान हो BJP सरकार आयिल्लो आसा तेणी रिजनल प्लॅन म्हणटा ती सिस्टमूच काडून उडयल्या कारण हांकां सुटकेस टू सुटकेस घेवन केस टू केस चेंज करपाक जाय कन्वर्ट करपाक जाय. सो ते खातीर बंद जावपाक जाय. गोंयच्या सगळ्या लोकांचो आक्षेप जो आसा तो ह्या हेजेर आसा की आमची जमीन ही सामकी रिस्ट्रिक्टेड आसा कमी आसा आनी ती जमीन आमची तुमी भायर विकता. आयज एक वेगळो कॉन्सेप्ट जाला विल्लास एक बिल्डिंग विल्लात तयार करतात आनी ते विल्ला तुमी कोणाक विकतात जे श्रीमंत लोक आसात देशभर तांकां विकतात ते म्हणजे तुमगेले एडिशनल इन्कम सोर्स Airbnbचेर तुम्ही थंय बसात गोंयची जमीन विकती घेयात आनी रेंट विल्ला करात. तुम्ही कांय करनाका सगळें आमी करतात. हितून भितर एक टुरिजम इंडस्ट्रीकूय एक वेगळो इफेक्ट जाता. बरें रेंट विल्ला जी स्कीम केल्ली आसा गोवा गव्हर्मेंट जावं सेंट्रल गव्हर्मेंट ती लोकल्सां खातीर आसा. सो लोकलांनी जर कोणी घेता आनी ह्या टुरिजम सेक्टरान जर काही वेवसाय करतात जावं कोणी आपल्याला घर आसा ते बाळगतात ते बरें आसा. तुम्ही टुरिजम इंडस्ट्री जे टोटल आसा ती कॉलेप्स करतात आमची जमीन विकती व्हरतात जमीन तुम्ही वेगळे रुपांतरान सेल करतात आनी दिल्ली एक्झिबिशन भरतात गोंयचे जमनीचे विल्ला सेल करपाक आनी तांकां एनकरेज करतात की तुम्ही फक्त इन्वेस्ट करात आनी गोंयच्यान तुमी एक इन्कम सोर्स करात रेंट बॅक. सो हो कॉन्सेप्टूच गोंयच्या जमनीच्या विरोध आनी त्या खातीर आमी आमचे मॅनिफेस्टोन आमी व्हेरी क्लियर आसतले. आता टुरिजम इंडस्ट्री जी सगळं सर्रास आसा त्या टुरिजम इंडस्ट्रीकूय प्रोटेक्शन दिवपाक जाय. लोकल जर कोणी करता गोंयकार जर कोणी तो वेवसाय करता तो ल्हानपणाचेर करता. आयज तुम्ही होलसेल लेवलाचेर बिल्लाचें मार्केटींग करतात बिल्लास करपाचें आनी तेजेर तुमी बिजनस करपाचो. हाजेर आमचो कंप्लीट आक्षेप आसा कारण गोंयच्या जमनीचेर लोड येता आनी हो लोड येता तो कोणाक कळना. लोक कोण येतात जमीन विकतात तो पर्यंत लोक म्हणटा पूण हो जो एक हिडन एजंडा ह्या सरकाराचो चालू आसा त्या हिडन एजंडाचेर आमचें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा. ते स्पश्टतायेन तुमी सांगना कितें स्टँड कितें आसतलो. आमी स्टँड ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लो आसा. आमचो सरकार जाल त्या बरोबर हो एंटायर प्रोजेक्ट आमी रिव्यू करतले आनी जंय इलिगलिटीज आसा आनी गोंयकारां विरुद्ध आसा ते चेंजीस जातले आनी तांकां रिलीफ दितले. सो त्या खातीर आमी सांगता ह्या सरकाराचो एक्सपायरी पिरियड लागीं पावली आसा 3 ते 4 म्हयने उरल्यात
3 ते 4 म्हयन्यांत जर ह्या सरकाराक लोकां कडल्यान मागोवन जर ते दिवपाक शकना मागीर तें काम आमकां करपाक पडटा ही मॅसेज आमी लावड एंड क्लियर दिल्ली आसा. तांचो एक डिमांड आहा की जे अलायन्स आहा ऑपोजिशनाचे तें अलायन्स जावचें आनी जे कोण BJPचे हे आहा थोडे जाण जोडलेले आहा ते तुमी दिवचे ना म्हणून अलायन्स आहा पळय तांकां टिकेटी दिवचे ना म्हणून तो एक मुद्दो आहा मागीर त्या मुद्द्याचेर कितें आहा. आमी त्यांनी सांगला न्ही जे सपोर्ट गोंयकारांक जे जाय ते दिवपाचें काम आयज काँग्रेस पार्टी करता. गोंयकार जे मागता ते लास्ट टायम गोंयकारांनी मागले डिफेक्टरान तिकेट दिना कारण एक डिफेक्टर तिकेट दिली ना 2022 इलेक्शन गोंयकारांनी सांगलें आमकां डिफेक्टर तिकेट दिना आनी ज्या पार्टीन डिफेक्टर तिकेट दिल्यो त्या बारांतले 9 कॅन्डिडेटांक लोकांनी